क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, आयच्या ह्या दिसा सोम्याच्या जिवंतपणाच्या दिसा परत आमी सगळीं सांगाता मेळ्ळ्या बोपोय सक्रामेंताच्या ह्या आराधनाक. उरतो अवकाश सोम्यान आमकां दिल्ल्या खातीर ताका आमी अर्गां दिता आसतना आयच्या दिसा सोम्याच्या हजारपणांत रावोंक विशेश जावन ह्या आराधना वेळार सोम्याची कृपा आमी मागया. सोम्या जेजूक बोपोय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावन गीत स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा रावलाय येरसनारा बापाच्या कुवारा. दैवी गायना कोंकणी भक्ती गिता बुकांत गीत संको K9 पान संको 152 पेज 152 K9. स्वादीक सक्रामेंता खालत्या ह्या बिडारा रावलाय येरसनारा बापाच्या कुवारा. सोमे सुबांताळे काळजा आमची भेटयता गायना. स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता आमकां बासावन रावला. तुजी देव सावकासाय आमची दुकां पुसता. तुजे सरशीन धांवून येता आमची कंत बेजाराय सांगता. स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता हातूंच आमचो विशेष वादाळां मोदलो जीव राखताय तूं आमचो देव. सांबाळ दर्यान पैन करता तुजेर सोम्या पातीर रावता. स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता. स्वादीक सक्रामेंता देखो प्रभुयाचे पूर्वावाद्या दिशे होकार देवाचे काय की तुझ्या सत्याचे आमची जिणी संतोषाची. स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक सक्रामेंता स्वादीक
भोव स्वादीक सक्रामेंता देखोंक रूप उंड्याचे पूण भावार्थ्यांक दिसचे मुखामोळ देवाचे फांकयकीन तुझ्या सारख्याचे आमची जिणी उजवाडावचे बोपवी सक्रामेंतांत आमच्या बसोत हजर जाल्ल्या आमच्या सोम्या ह्या पवित्र सक्रामेंतांत हांव तुज्या उजवाडाची किरण आमचे तूं फाकोन आसाय. स्वादीक सक्रामेंतांत आमचे खातीर सोम्या तूं हजर जालाय. उंड्याचे रूप घेवन तुझ्या मुखामळाचो परजळ आमचे तूं फाकोन आसाय. ह्या तुझ्या पवित्र सन्निधानांत तुझ्या जिवंतपणाच्या दिसा सोम्या तुवें आमकां आपोवन हाडलाय. हो थोडो वेळ तुझ्या संगातपणांत आमी करसूंच्याक तुझ्या मोगाची गोडसाण साकोन तुका आमचे जिवी समर्पण दिवच्याक तुझी कृपा जोडून हर एका वायटाचेर आमी जैत व्हरच्याक आनी तुझ्या महिमे खातीर आमी हर एकल्याने जिवच्याक आमच्या जिविताची मेठा आमी काडच्याक तुझे उतर आमकां सांगता हेब्रेवां बरयल्ल्या पत्रांत सोम्या 4व्या वसवरान 16व्या वळींत गरजा कादाच्या वेळार तुमकां दया आनी आधार मेळच्या खातीर धैर्यान ताच्या कृपे शिवासनाक तुमी लागीं सरात. गरजा कादाच्या वेळार तुमकां दया आनी आधार मेळच्या खातीर धैर्यान ताच्या कृपे सिंहासनाक तुमी लागीं सरात. सोम्या तुझ्या कृपे सिंहासनाक आज आमी लागीं सरल्या. बोपोय सक्रामेंतांत आमचे खातीर हजर जावन तुजी कृपेची झर तूं आमचे खातीर वळोवन आसाय. जिविताची झर तूं आमकां दिवन आसाय. हर एक आमचे मागणे तूं आमचे आयकताय सोम्या. आमच्या बांदपस्तावन तूं आमकां सुटका दिताय. हांव आसा तुमचे संगी भिये नाकात, धैर्य घेया म्हूण तूं आमकां बुजोवन दिताय, धैर्य दिताय. दिसभर तूं आमचो हात धर सोम्या, तूं आमकां चलोवन व्हरताय. ह्या तुज्या महिमेवन कृपे सिंहासनाक आज परत येवंक सोम्या तुवें आमकां फोव केल्ल्याक. आज आमी तुका अर्गां दिवन तुजी स्तुती करता. तुजी महिमा आमी गावंक आशेता सोम्या. दावीद रायान देवळांत भितर सरून सर पदवीदार देवाक वाखाणून अशें म्हळें, सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजा इस्रायलाच्या देवा, तूं ससनाच्या ससनाक सदैव
सरस्परा वडवीक पदवी प्रताप वैभव आणि महिमा तुझीच सरकार आणि पृथ्वीर आसा ते सगळे तुझेच सरस्परा राजवडकी तुझीच सक्ता प्रास तू महोन्नत धन आणि मान तुझे तोर मेळटा तुका सक्ताचेर अधिकार आसा सकत आणि पदवी तुझ्या हातांत आसा तुझ्याच हातांत हांव तू सक्तांक वडवीक आणि पदवी दिताय देखून आमच्या देवा आमी तुका अर्गां दिताव आणि तुझ्या नावाची महिमा आमी वर्णिताव आज बापूय सक्रामेंता मुखार आमच्या सोम्या जेजूची महिमा आमच्या सोम्या जेजूची वडवीक सोम्या जेजूचो अधिकार पदवी आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया दावीद राया बरी आनी ताका आमी अर्गां होगलाप दिवन ताची स्तुती करया देवा बापाक स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा पवित्रत्म्याक स्तुती महिमा तुमच्या दैवी गायना कोंकणी भक्ती गितांत गीत संको ओ स पान संको 190 पेज 190 पेज ओ 6 देवा बापा स्तुती महिमा देवा बापा स्तुती महिमा देवा बापाक स्तुती महिमा देवा बापाक स्तुती महिमा देवा बापा स्तुती महिमा देवा बापाक स्तुती महिमा देवा बापा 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 सोम्या जेजू आमच्या सर्वोद्धरा आम्हा पातक्या बसो संवसारी तू आयलोय आमच्या खातीर तुकाच तुवें कुर्सार बैठयलोय तुज्या रक्ताचो निमाणो थेंबो पर्यंत आमचे खातीर तूं वारयलोय आनी त्या रक्ता मुखांतर आमकां सोम्या तुवें सुडका दिली आमकां सोडवून दिली पातकाचे बक्षणे तुवें आमकां दिलें तुवें जिवीत सोम्या तुवें आमकां दिलाय त्या खातीर तुका आमी वाखाणटाव तुका आमी अर्गां दिताव तूं आमचो खरो सोडवणदार म्हूण तुका वळखून घेवन तुजी पदवी तुजी महिमा आमी ह्या वेळी वर्णिताव जेजू सोम्या स्तुती महिमा जेजू सोम्या स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा जेजू सोम्या स्तुती महिमा जेजू सोम्याक स्तुती महिमा जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या
उजवाडाच्या आत्म्या, शांतीच्या आत्म्या, कृपेच्या आत्म्या आमच्या मतीक तू उजवाड दिताय, आमच्या काळी शांती समाधानान भरताय, जिविताचे वाट तू आमकां निरंतर दाखयताय, आमचे संगी रावून दैवीक जन्वाय तू आमकां दिताय, आमच्या जिवितान कितें आमी निर्धार करी जे तेच तू आमकां कळयताय, आमकां वायट विज्ञान वरात थावन हे पवित्र आत्म्या तू निवारताय, ते दैवीक सक्तेन आमकां तू भरताय, तुझे बरेपण आमच्या जिवितान ज्या वेळेर आमी वळखून घेता तुका अर्घा होगलाप दिवन तुजी स्तुती करता, तुजी महिमा आमी गाता. पवित्र आत्म्या स्तुती महिमा, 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 पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, तुखा बापा होगलाप तुखा जेसू, स्तुती तुखा पवित्र आत्म्या, महिमा तुखा त्रिएका देवा. हालेलुया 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 हालेलुया. कीर्तन 7 आणि 3 दाविदरायाचे आणि एक बापूरबायाचे कीर्तन. त्या कीर्तनांत आपल्या काळजाचो अत्रेग तो सरस्परा देवा मुखार दवरता. तो म्हणटा, देवा मुच्या देवा तुका हांव सोदून आसा, देवा म्हज्या देवा तुका हांव सोदून आसा, तुका म्हजो आत्मो थान येता. सुके करडे उदाक नातलेल्या धरणी भाशेन म्हजी कूड तुका त्रेकता. देखून तुजी पदवी आनी महिमा पळोवंक तुज्या पवित्र स्थानांत हांव तुजेर नदर लायता. तुजो मोग जिवा प्रासड मोलादीक. म्हजे वोंट तुजी स्तुती करतात. जीणभर हांव तुका वाखणतलो.
तुझ्या नावान म्हजे हात उबारतलो. रुचीक जेवण जेवलेल्या परी म्हजो आत्मो धादोशी जातलो. उल्हासीत ओंठांनी म्हजें तोंड तुजी स्तुती करतले. सम्या जेजू, तुझ्या पवित्र स्थानांत रावून जशें दावीद राय तुका थानेलो, तुजी पदवी तुजी महिमा पळोवंक आसचेलो, तुझ्या आजारपणाचो अनुभव भोगून धादोशी जावंक आशिल्लो. आनी ह्या खातीर तुज्या संगतपणाक तो थानेलो. तेच परी आज सम्या आमी थानेवन आसा. आमचे काळीजात रेगून आसा. आमचे मन तुझ्या उतराची गोडसाण साकोंक, तुझ्या मोगाची रूच बगूंक, तुझ्या सुटकेचो अनुभव जोडूंक सम्या थानेवन आसा. परबेच्या निमाणे आनी भोव वर्त्या दिसा, भोवदाबाजे त्या दिसा त्या जेरुजलेम देवळाच्या प्रमुख जाग्यार रावून थंयच राजा जाल्ल्या लोकांक तुवें आपयल्या. आनी म्हळ्यार सम्या, कोणी थानेला जाल्यार तो म्हजे सरशी येवं दी आनी पियोवन दी. आनी जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत थावन वाळच्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो. ओ सम्या, तेच वाळच्या उदकाच्यो झरी, कुरपेचे झरी, पवित्र आत्म्याच्यो झरी निरंतर आमचे ते उमाळीचे म्हूण सम्या आमची आशा जावन आसा, आमचो उद्रेक जावन आसा सम्या ह्या वेळार. आनी ह्या खातीर सम्या आज आमी तुजे समोर आसा. तुजो आसरो आधार सोदून सम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमकां दुखेदेस निराशे करिना म्हणल्यार भावार्थान सम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. हर एक आमच्या मागण्याक तूं खाण दिता म्हणल्यार बरबोशान सम्या आमी तुजे सरशी आयल्या. आमकां बरी भलायकी दिवन सुटका दिवंक तूं एकलो सकताय म्हणून, तूं एकलो मात्र सकताय म्हणून सम्या फात्तीन आमी तुजे सरशी आयल्या. आनी ह्या खातीर आज तुकाच आमी भेटोवन सम्या आमचे जिवीत तुका आमी समर्पण दिता. आमकांच आमी तुका भेटयता सम्या. कितें सगळें आमच्या जिवितांत घडोवंक आसा आयच्या दिसा तशेंच मुखल्या दिसांनी ते आमी नेनाव. पूण सम्या तूं जाणाय आनी बऱ्यांतली बरी योजना सम्या तुवें आमच्या खातीर आसा केलाय. हे सत आमी ह्या वेळी वळखून घेता आनी आमकांच आमी सम्या तुका भेटोवन दिता. सम्या म्हज्या हांव तुका थाणेला, आसरो सोदून हांव आयला. सम्या आसरो सोदून आयला. दैवी गायना बुकांत गीत संको O11 पान संको 192 पेज 192 O11.
सौम्या मोच्या तुका हांव थानेला सौम्या मोच्या तुका हांव थानेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या तुझ्या मोगाच्या शिसाने बेदरून तुका सांगले कोणा लागी वचो आमी सौम्या तुझे लगे आसात उतरां ससान जिविताची ओय सौम्या तुझे लगे मास ससान जिविताचे उतरां आसात तुझे लगे मात्र सुटका आसा सोडवण आसा जिवीत आसा आनी ह्या खातीर सौम्या आमी तुजे सरशी आयले आहोत तुझ्या उतरान आमकां तूं पवित्र कर सदांच तुजे संगी रावून तुझ्या हजारपणां जियोंक सौम्या आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता कोणा लागी सौम्या वचो आमी तुझे लागी आसात उतरां जिविताची कोणा लागी सौम्या वचो आमी तुझे लागी आसात उतरां जिविताची तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर तुझ्या सुत्रान म्हाका पवित्र कर तुझे संगी रावोंक म्हाका फावो कर सौम्या मोच्या तुका हांव थानेला सौम्या मोच्या तुका हांव थानेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या त्यामुळे हांवूस वाट हांवूस सत आनी हांवूस जिवीत म्हज्या मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वचूंक जायना सौम्या तूं आमच्या जिविताची वाट आमचे सत आनी जिवीत म्हूण आज आमी तुका स्वीकार करता आनी आमकां आमी तुज्या पांया तळा समर्पण दिता तुझ्या आत्म्यान तूं आमकां पवित्र कर निरंतर तुज्या कृपेन आमी जियोवच्याक तुजे स्तुती आमी निरंतर करच्याक सौम्या आमकां तूं बळवंत कर तूं सौम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो सौम्या म्हाका जिवीत दिवचो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित्र कर तुझे कृपेन जियेवंक म्हाका फावो कर सौम्या मोच्या तुका हांव थानेला सौम्या मोच्या तुका हांव थानेला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला
सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला, सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. एक घडीभर मौनपणी सौम्याच्या संगतपणांत त्याच्या हजरपणांत आमी रावया. आज आमकां कितें सांगूंक आशेता? कसलो संदेश तो आमकां आज दिवंक आशेता? कसली वाट तो आमकां दाखोवंक आशेता? हें आमी समजून घेवच्याक सौम्याची कृपा आमी मागया. सा लुकाचो वांजेल अवस्वर 13 वाक्य 10 तावन 17 पर्यंत. Gospel of Luke chapter 13 verses 10 to 17. एक साबता दिसा जेजू एक सिनागोगांत शिकोवन दितालो. थंय आसलेली एक स्त्री जी 18 वर्सां तावन देवसारा निमती कश्टाताली. सगळीच ती बागवाल्ली आनी नीट उबे रावंक तिका जायनातलें. तें पळोवन जेजून आपणा सरशीन तिका आपयली आनी म्हळें, आगे तुज्या पिडेंतली तुका सुटका जाली. ताणें तिचेर आपले हात दवरले आनी तेच घडये ती नीट उबी जाली आनी देवाक नावाडूंक लागली. पूण साबाता दिसा जेजून गूण केल्लें पळोवन सिनागोगाचो अधिकारी रागान पेटलो आनी लोकांक तो अशें सांगी लागलो, तुमकां काम करूंक म्हणून 6 दीस आसात. त्या दिसांनी येया आनी गूण जाया, पूण साबाता दिसा येनाकात. ताका जाप दिवन सौम्यान म्हळें, कपट्यानो, तुमचे मदलो हर एकलो साबाताच्या दिसा गोट्यान बांदलेल्या पाड्याक वा गाडवाक सोडोवंक उदकाक वरिनावे. तर 18 वर्सां तावन सैतानान खोड्यार घाल्ले ह्या अब्रामाच्या धुवेक तिच्या बांदपासांतली साबाताच्या दिसा सोडोवची न्हय आसली. ताणें अशें म्हणलें आयकून सर्व ताचे विरोधी लजले. पूण ताणें केल्ल्यो महिमेच्यो करण्यो पळोवन सगळो लोक संतोश भरीत जालो. देवाचे उतर हे वखाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, सौम्यान आमकां दिल्या उतराचेर थोडो वेळ आमी नियाळ करया. सौम्याच्या हजरपणांत रावून ह्या शुभारच्या उतरांत 3 जाणांक आमी भेटता. एक जावन आसा 18 वर्सां तावन नीट उबा रावंक जायनातिल्ली ती बागवाल्ली स्त्री. दुसरे जावन आसा जेजू आनी तिसरो सिनागोगाचो अधिकारी. तशेंच चवथी जावन आसात थंयसर जमा आशिल्लो लोक. हांचेर आमी थोडो वेळ नदर घाली जाल्यार, तांकां समजोवंक आमी प्रयत्न केले जाल्यार आमकां सौम्यान उगडापेकरची सतां कळी जातात आयच्या दिसा. पयल्यान पयलीं आमी पळयता त्या 18 वर्सां तावन कश्ट नाशिल्ल्या त्या स्त्रियेक चिंत्या आमी आतां नीट उबे रावन आसा. कोण एकलो मनीस तुका बागवून रावूंक सांगता 1 वर, 1 वर,
कितले ते कश्टांचे भागोवन जस्ट एक वर रावचें. केदाळे एक पिडी पाट नीट करची म्हणून आमकां आमच्या मोती घेता आनी एक पिडी पाट नीट जालीस एक वर भागोवन रावचें म्हळ्यार सुलभाचें न्ही. तर ही स्त्री 18 वर्सां तावन भागवाली नीट तिका रावूंक जायनासलें. जाल्यार मोगाच्या भावन भयणीनो पळयात ती स्त्री साबाताच्या दिसा शिकोवन आयकुवचे खातीर थंयसर ती आयला. ती दुरसोन रावना, देवाक दुरसोन बसोवना घरास. हांव इतल्या वर्सां कश्टून आसा, देवा कित्याक तूं म्हाका बरें करिनाय म्हूण सांगून ते आपल्या घरास बसोवना. पूण शिकोवन आयकुवच्याक ती थंयसर आयल्या. तिचो उद्देश आशिल्लो सिनागोगांत येवन देवाचें उतर आयकूंक. म्हज्या भाव भयणीनो पळया त्या स्त्रेची सोंसणीकाय, वरती सोंसणीकाय तिची आनी तिचो तो भावार्थ ती व्यक्त करता तिच्या सोंसणीकाय मुखांतर. सांत पावल आमकां सांगता रोमाघरां बरयल्ल्या पत्रांत 5व्या वस्परांत 3ऱ्या वळींतावन आमच्या कश्ट अनवरांती आमी संतोश पावता, कित्याक कश्ट अनवरां सोंसणीकायेक वाट करतात. सोंसणीकाय आमची थिरासान पारखूंक पावता आनी थिरासान आमच्या भरवोशाचें मूळ जावंक पावता म्हणून आमी जाणाव. असलो भरवोसो आमकां निराशी करिना. म्हज्या ती स्त्री 18 वर्सां जावन कश्ट नाशिल्ली, खंडीत जावन निराशी जावन भरवोसो सांडून कांय जीवघात करीत म्हणल्यार चिंतपान ती आसा जी आशिल्ली जाल्यार ती भरवोसो सांडिना, निराशी जायना. पगार सोम्याची शिकोवन आयकुवच्याक थंयसर सिनागोगाक येता. सोंसणीकाय मोगाचें न्हू, ह्या त्या सोंसणीकाय ह्या स्त्रेतावन आज आमी शिकता. सोम्यान आमकां दिवचो संदेश जावन आसा. दुसरें मोगाचें न्हू, जेजूची प्रतिक्रिया आमी पळोवया. जेजू ह्या स्त्रियेक पळयता, मात्र न्ही तिची परिस्थिती तो समजता, कनवळाय तो दाखयता, तिका सुटका दिता. साबाताचो दीस तो जाल्लो मोगाच्या भाव भयणीनो आनी कायद्या प्रमाणे जेजून तिका बरें करून वचूं आसलें. सिनागोगो अधिकारी तेंच म्हणटा कायदो कानून पाडचो जाल्यार जेजून कायद्या कानूना विरोध वयचे म्हणल्यार बरी. पूण जेजू परिस्थिती त्या स्त्रेची समजता. समजून मात्र वगत बसना, खाली सांगना तो म्हाका कळटा तुजे कितले कश्ट म्हणून. पूण म्हाका न्हू कनवळाय तो दाखयता. आपणा जावन कितें करूंक जाता तें तो करता आनी ताका त्या स्त्रियेक बरें करची, ती सकत आशिल्ली छाती आशिल्ली तें तो करता. म्हज्या बाबरीन हांगासर आमी एक पळयता सभार हेर गूण करचे अजापा जेजून केल्ल्या वेळार पिडेस्त जेजू लागीं येवन मागतात, जेजू लागीं विनंती करतात, साईबा म्हाका बाचाव कर म्हणून, या दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर, म्हजो पूत या म्हजी धूव कश्टांत आसा ताका बरें कर, दुसरे कोणी विचारतात. पूण म्हाका न्हू हांगासर ह्या स्त्रियेन जेजू लागीं येवन कितेंच विचारूंक ना, जेजू लागीं मागोवं ना, इतल्या वर्सां जावन कश्टून आसा म्हणून. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो पळय जेजू ताचो हात तिचेर दवरता, सुटका तिका दिता. हाचो अर्थ कितें मोगाच्या भाव भयणीनो? जेजू आमच्या काळजाचे अत्रेक आमी उसारच्या पयलेच तो जाणा, आमच्या काळजाचे अत्रेक तो जाणा आनी आमची परिस्थिती तो समजता आनी आमच्या त्या परिस्थितींत तो आमकां निरंतर तसो आदार दिता. तिसरें मोगाचें न्हू आमी पळयता त्या सिनागोगाच्या अधिकाऱ्याची
ती प्रतिक्रिया. सिनेगांवचो अधिकारीन संतोष पावस आशिल्ले 18 वर्सां तावन कश्ट नाशिल्ली एकली स्त्री आज देवाच्या वर्त्या कृपेन बरी जाल्या, तिका सुटका मेळ्ळ्या. आनी त्या संतोष पावच्या बदलाक तो दुर्साता जेजूक आनी तशेंच लोकांक आनी म्हणटा तुमकां बरें जाय तर ह्या हेरा दिसांनी साबारच्या दिसा येनाकात. लिगलिस्टीक मायंड म्हणटा मगाच्यान आमी इंग्लिशांत. रिजीड मायंड, धारून काळीस. कोंकणी ते सांगणे आसा, दोळ्यांत रगत ना. इतल्या वर्सां तावन कश्ट नाशिल्ली त्या स्त्रियेक पळोवन खनवाळा बघच्या बदलाक दोळ्यांत रगत नातल्या बरी तो उलयता. आपले काळीज धारून करता आनी जेजू हें पळयता आनी सांगता ताचे ते कपटीपण कितें आसा ताचे तें तो ताच्या दोळ्या मुखार उक्तें दवरता. चवथ्या मोगाच्यान आमी पळयता लोकाची प्रतिक्रिया. ते आशिल्लो लोक. देवाचें सांगता 11 वाक्य आमी आयकलें. पूण ताणें केल्ल्यो महिमेच्यो करणे पळोवन सगळो लोक संतोष भरीत जालो. लोक मोगाच्यान संतोष भरीत जालो. त्या स्त्रियेतय तो उल्हासलो, देवाक महिमा दिवंक लागलो. स्त्री थंयसर ताणें सांगलें बरी जाल्लीच, नीट उबी रावली आनी देवाक नांव हाडूंक लागली. देवाक ती नांव हाडटा आसतना लोकय तांच्या सांगाता तिच्या सांगाता मेळोन देवाक नांव हाडूंक लागलो, देवाक हरसूंक लागलो. म्हाका न्हू बरेंपण जाल्लें पळोवन आमी संतोष पावूंक जाय. मोसोर पावसो न्हय, संतोष पावूंक जाय. ताचें तें बरेंपण जालां. देवान ताचें तें वर्ती काकूल दाखयला, दया दाखयल्या. देवान ताचेर आशिर्वाद घाला. हांव संतोष पावतां, ताचें तें उल्हासता, देवाक हांव अर्गां दितां. हेरां तें बरेंपण पळोवन, हेरांची आशिर्वादी पळोवन मोगाच्या भाव भयणीनो आमी निरंतरी देवाक स्तुती करीत जाय, वाखाणी जाय. आजय आमकां जेजू कळीत करता. सुम्या समोर मोगाच्यानो आमी आसा पळय सक्रामेंतांत. आनी सोमी आमच्या हर एकल्याचे अत्रे काळजाचे तो जाणा. आमचे मदें सबार जण पिडेस्त आसात. सबार जाणां पिडेस्तांनी आमकां ह्या दिसांनी मागोवंक सांगलां. विशेश जावन एडीत म्हणली एकली भयण आज सकाळीं ICUंत एडमीट जालेली आसा. हिलारी डिसोजा म्हणून अनेक भावय ICUंत आसा. क्लॅरिटा म्हणली भयण विजा खातीर मागोवन आसा. जेसिंता म्हणली आपल्या कुटुंबांत शांती समाधान ना म्हणून समाधाना खातीर मागोवन आसा. क्रिस्टाल म्हणली एकली भयण सैरीक बरी मेळा जाय म्हणून मागोवन आसा. अनिता फेर्नांडीस बरी भलायकी खातीर मागोवन आसा. करोबियन फेर्नांडीस म्हणलो भाव कारवासो, ताका जॉन्डीस जालां, कॅन्सराची पिडा आसा, कश्टून आसा, सोम्या लागीं मागोवन आसा तो. गॅविन पृथ्वी डिसोजा गॅस्ट्रीक कॉलिटीस जालां, गॅस्ट्रोकॉलिटीस जावन कश्टून आसा. एमिली पिंटो कॅन्सर पिडेत आसा. एकूटाम कुटुंबा सांगाता येवन मागच्या खातीर सोम्याचो आदार मागोवन आसा. हिल्डा डिसोजा आस्पत्रेंत आसा. हेर सबार आमची भाव भयणी मोगाची भाव भयणीनो कश्टांत आसा, दुखांत आसात. आज सोमी तुमचे कश्ट जाणा, तुमचे हर एकल्याची परिस्थिती जाणा म्हणून हांव सांगता. मात्र न्ही तुमकां आपूण सुटका दिवंक तो आशेता. तर मोगाच्या ह्या वेळार आमच्या सोम्याक आमच्या जिवितांत आमी आपोवया. सांगया आमी ताका म्हज्या जेजू, मोगाळ जेजू, म्हज्या जिणयेन तूं ये. म्हाका तुज्या गोपान तूं लिपय. मोगान सोम्या तुज्या तूं म्हाका पटलून धर. दैवी गायना बुकांत गीत संको L19 पान संको 165 पेज 165 L19.
जेजू मोगाळ जेजू जेनियेन मुझ्या वेगीस तू ये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय म्हाका तुझ्या गोपांतली पळय मोगान तुझ्या पोटलून तुंद मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिनियेन म्हज्या वेगीस तुये जेनियेन मुझ्या वेगीस तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय म्हाका तुझ्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पोटलून तूं धर मोगान तुझ्या पोटलून तूं धर तराच्या कष्टा दुखांत वाईटान समटोर वळून असल्या सर आमच्या भाव भयणीक सुमेच्या पांयतळा आमी भेटया सभाजना तुमच्या मध्ये दुःखा गळून आसा त्या वेळार सभार अणवार आयलेले आसात कुटुंबांत पिडे शिडे वरवीं अडचणी वरवीं विविध तराच्या संदिग्ध परिस्थिती वरवीं काम गेल्ल्या वरवीं कितें योजन गेल्लें तें जायनातल्या वरवीं सलवणी आयिल्ल्या वरवीं वायटा संपडलेल्या वरवीं ह्या सर आमच्या भाव भयणीक सोम्या जेजू आज तुज्या पांय थळा भेटयता तांचे रेगले ते कस तूं जाणाय सोम्या तांची पिडा आशिल्ली तूं जाणाय सोम्या 18 वर्सां थावन कष्ट नाशिल्ल्या भागवण आसल्या स्त्रियेचे कस तूं समजलोय सोम्या तिका तूं आपण बरें केले आज आमच्या भाव भयणीक सोम्या जेजू तूं आपण तांच्या कश्टान तांकां सुटका दी सोम्या तुज्या मोगान तूं तांकां पटलून धर सोम्या आरावन धर सोम्या धैर्यान तांकां भर सोम्या बुजोवन तांकां दी सोम्या कष्टां दुखां पिडे शिडे वायटान सांपडो वळवळता रितें जिणे तुजे विणे तुस मुझे जेजू म्हूण जेजूक आपोवया मोजा जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिनेन म्हज्या वेगीस तुये जिनेन म्हज्या वेगीस तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पळय म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पटलून तूं धर मोगान तुझ्या पोटलून तूं धर सोम्या जेजू त्या कुरड्या बालती हांव तुका उलो मारलो आनी म्हळे दाविदाच्या पुता म्हजी खाकूत कर सबार तुझ्या पाटला उदारांनी त्या कुरड्याक सांगले ओगोस बोस बोब मारी नाका पूण ताणें आनीक सड थाळ्यान बोब मारली सोम्या आनी तुवें ताका ताचे तुजे सरशा पयलोय ताचे दोळ्या पडले बरें केलें दीस ताका दिली सोम्या आज सभार आमची भाव भयणी सोम्या तुका उलो मारून आसात आपल्या खंत बेजार हांवें ती बुडोवन आसात
विविध तरांच्या अडचणी वळून जाऊन समाधान होगडवून आसात ताची दुकां तूं पुसून काड सोम्या तांच्या कश्टान तांकां सवकासाय दी सोम्या काळोख तांच्या जिवितान सो काजळ काडून सोम्या उसवाडान ताका भर सोम्या तुज्या मोगाच्या वेंगेंत ह्या म्हज्या भाव भयणीक सोम्या तूं घे तुज्या कृपेन तांकां तूं चलोवन व्हर सोम्या जिविताचे झर तांचे ते वाडय सोम्या सोम्या जेजू मोजा जेजू मोगाळ जेजू दोन्ही हात उभार मी सोम्या गुला मारिया मोगाळ जेजू जेनियन मोजा वेगी सुये माका तुझ्या गोपांती तुझ्या पोटलून सोम्या वारे वादळा संपडलेल्या तुझ्या शिसांक संगातात वाचलोय वारे वादळाक तुवें बेस्थायले आनी थंड केले सोम्या शांत राव म्हळे आज विविध तरांच्या वारे वादळात संपडलेली आमची भाव भयणी तुका उलो मारून आसा सोम्या जेजू सभाजनाची कामां गेल्ली आसात नवे काम सोदून आसात बरो फुडार सोदून आसात सैरीक बरी लागना म्हणून पळय सोम्या तांचे कस तूं जाणाय तांचे बेजाराय तूं जाणाय तांचे दूख तूं जाणाय समाजान विविधताच्या बंदडीत आसात वाईट सवया बरी जाल्ली आसात सोम्या कशें ह्या वायटांतल्यान भायर येवचें म्हणलें तांकां समजना सोम्या त्या माल पियेवनाक ड्रग्साक वायट संबंधाक वळख जावन सोम्या आपले चिनी नासा करून आसात कुटुंबांत औचित्य मरण जाल्ल्या वरवीं विशेष दूख अनुभव करून आसा सोम्या जेजू सोम्या जेजू ह्या सर आमच्या भावा भयणीक ह्या वेळी तुका भेटयता शिसा संगी रावन वारे वादळ थंड केल्ल्या सोम्या जेजू ह्या म्हज्या भावा भयणीच्या घरांत रावन तांच्या कुटुंबांत रावन तांच्या जिवितांत आयले ते वादळ तूं थंड कर सोम्या ताका नव्यान धैर्य दी सोम्या भरवसो दी सोम्या ताचो हात धर सोम्या जेजू तूंच तांकां चलोवन व्हर तूंच चलोवन व्हर सोम्या वारे वादळ जिणेन म्हज्या आयल्या वेळार हांव भियेता तुजे बागान जियेवं नाका आश्रय म्हजो Maria Sombia Moja Jesus Moja Jesus Mogal Jesus
मोगाळ जेजू जिणेंत म्हज्या वेगीच तुये जिणेंत म्हज्या वेगीच तुये म्हाका तुज्या गोपान पळय म्हाका तुज्या गोपान पळय मोगान तुज्या फाटलून तूं धरे फाटलून तूं धर म्हज्या जेजू मोगाळ जेजू मोगाळ जेजू जिणेंत म्हज्या वेगीच तुये जिणेंत म्हज्या वेगीच तुये म्हाका तुज्या गोपान पळय फाटलून तूं धर फाटलून तूं धर फाटलून तूं धर जेजू तुका सांगून आसा भियेनाका हांव तुजे सांगात आसा तुजे कश्ट तुजे दूख हांव जाणा आनी हांवच तुका नव्या जिवान भरता हांवच तुका बरी भलायकी दिता हांवच तुजो हात धरून तुका चलोवन व्हरता आमकां नवो बरवोस दिल्ले आमच्या सोम्याक आमचो भावार्थ घट केले आमच्या सोम्याक आमकां निरंतरी आधार दिवचे आमच्या सोम्याक सुटका सोडवण्याच्या वाटेन आमकां चलोवन व्हरचे आमच्या सोम्याक आमच्या काळजांत हांव मेरगां दिवया आनी ताचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकां समी ताका समर्पण दिवया येद्या व्हडा सक्रामेंता सस्तांक नमान करुया म्हणल्यार गिता मुखांतर आमकां समी सोम्या समोर समर्पण दिवया येद्या व्हडा सक्रामेंत साश्टांग नमन करुया पुरविल्या त्या रुपान नव्यो रिती आधार्या आमची तकली बगवया वा सादें जाल्यार साश्टांगी प्रणाम करून सोम्याचे आशिर्वाद जोडया